स्पेक्टेक्युलर फेडरेशन ऑफ इंडिया हेजो कालच जेन्ना आमची AGM जाली रांची झारखंड हांगा तेन्ना सगळ्यांनी युनिमसली बिनविरोध म्हाका नॅशनल प्रेसिडेंट म्हळ्यार स्पेक्टेक्युलर फेडरेशन ऑफ इंडियाचो अध्यक्ष म्हणून म्हाका म्हजी नेमणूक केल्ली आसा. आनी एक बरें दिसता की आयज स्पेक्टेक्युलर कडेन काम करता आसतना गेली अनेक वर्सां गोंयांक 1999 हांव पयली फावटी अध्यक्ष जाल्लो त्या टायमार गोंयचो. म्हाका याद करून दिसता आमचे कृष्णा खराडे भाई खराडे ते म्हजे फुड्यान गेल्ली त्या टायमार आनी तेजे उपरांत हांव तेजो अध्यक्ष म्हाका केल्लो. तेजे उपरांत तशें पळोवपाक गेल्यार गोंयांक म्हणजे एक गव्हर्मेंट ग्रांट दिवन आसलें नवी गेमीक. ग्रांट नासतना सुद्दां पयली एक 4-5 वर्सां आमी स्वताचे हेजेर तें चलोवप जालें. बरी गेम आमची तयार जाली, गर्ल्स आसताले, बॉयज आसताले आनी आमी खूब वर्सां म्हणल्यार इन 8 भितर काम केलें. इन 8 भितर आमचे परफॉर्मन्स उरले म्हणजे आमी सदींच क्वॉलिफाय जायी आनी फर्स्ट प्लेस, सेकंड प्लेस, थर्ड प्लेस आमी खूब फावटी काडले आसा. तेजे उपरांत अनेक फावटी प्लेयर्स आमगेले आमचे म्हणजे एशिया भितर एशिया म्हणजे चॅम्पियनशीप जाता थंय किंवा वर्ल्ड चॅम्पियनशीप जाता थंय सुद्दां अनेक फावटी भुरगीं पार्टिसिपेट जाले. आनी जे हें काम इतलें जाले उपरांत एक बरें दिसता की तेजे उपरांत म्हाका अनेक म्हणजे हेजे लेवलाचेर काम करपाक मेळ्ळें. हांव गोंयचो अध्यक्ष तो खूब वर्सां उरलो, आतांय आसा. तेजे उपरांत म्हाका स्पेक्टेक्युलर फेडरेशन ऑफ इंडियाचो सिनियर वायस प्रेसिडेंट म्हणून म्हाका काम करपाक संदी मेळ्ळी. आनी तातूंतल्यान जे फेडरेशनाच्या वतीन काम करप, गोंयचे वतीन काम करप, गोंयची टिमीक वयर काडपा खातीर गोंयची टीम बरी भक्कम जावची, स्ट्रॉंग जावची ह्या इंटेन्शनान आमी अनेक पावलां मारली. जे आमचो सगळे जे आमचे टीम आसता पदाधिकारी आसताले, आतां म्हजो खास करून सेक्रेटरी म्हजो सुरज देसाय आसा तो आसताले, बाकी सगळे आमचे सगळे तांकां सगळ्यांक एकट्या बरोबर घेवन म्हणटा अशी आयज आमची बऱ्यापैकी टीम रेडी जाल्ली आसा. आनी बऱ्यापैकी गेली 28 वर्सां जेन्ना हांवें 19 ते आयज 26 म्हळ्यार 27-28 वर्सां आमचें काम करीत आसात. एकच इंटेन्शन आमी काम करपाचें हे गेमीक फुडें हाडपाचें की ज्यो पयलींच्यो गेमी आसा त्यो आसातच, जे आमी जावन फुटबॉल आसतले, क्रिकेट आसतले, गांवचे आमचे खो खो कबड्डी आसतले, अशे अनेक गेमी आसात ते आसातच. पूण त्याच बरोबर एक 9 जाणां खेळ हाडटा, 9 जाण जो स्पोर्ट्स येता त्या स्पोर्ट्सा भितर नवे भुरगे जे भितर इनवॉल्व जातात, नवे भुरगे ते आत्मसात करतात, नवे प्लेयर तयार जातात आनी तातूंतल्यान तो कॅरियर घडटा. तेजे खो खो भितर आसा, कबड्डी भितर आसा, व्हॉलीबॉल, फुटबॉल हे वेगवेगळे आसातच. पूण जेन्ना नवी गेम आयले उपरांत नवे भुरगे येतात तितून आनी आयज तशें ना की फक्त की शिक्षण म्हणजे शिकलो जाल्यारच ताजो तो फ्युचर घडोवपा अशें करतलो, नाजाल्यार अशें ना अशें कांय ना. शिकोवप गरजेचें आसाच. त्याच बरोबर आयज शिक्षणा बरोबर जर स्पोर्ट्साच्या मळाचेर जर भुरगो एक बरो फुडें सरलो जाल्यार आपलें कॅरियर तकलेन घडोवपाक शकता. आनी एकच उद्देश घेवन हांवें स्पेक्टेक्युलर आसतलो, आट्यापाट्या हे आमचे कडेन हें आसा, तेजेंय काम चलता आमचें. म्हणजे अशें करून आयज अनेक कामां आमी केल्लीं आसा आनी बरें भरीव कामगिरी आयज आमकां हे गोंयांक मेळ्ळें आसा. एक बरें दिसता तितूंतल्यान खूब जाण भुरगे आमचे बरे सगळे लेवलाक खेळपाक पावले, तांकां खुबश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज मेळ्ळ्यो. दुसरे आमचे कांय कोच आसता, म्हाका मुद्दम उल्लेख करीन दिसता की सिनियर कोच म्हणून आमचे जेन्ना जेन्ना भायर वचपाक मेळ्ळें की सिनियर रेफ्री म्हणून तांकां काम करपाक संदी मेळ्ळी. जे हांगा इंटरनॅशनल रेफ्री म्हणून जे आमचे संतोष पाटील आसतले, मनोज आसतले, तांकां संदी मेळ्ळी. म्हणजे अशें जेन्ना भुरग्यांक खेळटा तांकां एक उसले पावंड्याचेर एक संदी मेळटा आनी एक तेंचें नांव वयर सरता आनी गोंयचें नांव वयर सरता अशें पद्दतीन जाल्लें आसा. आयज म्हजी जबाबदारी आनी वाडल्या म्हणटा अशें. आज स्पेक्टेक्युलर फेडरेशनाचो हांव इंडियेचो प्रेसिडेंट म्हाका जबाबदारी दिल्ली आसा. आतां म्हजे कडेन आनीक खुबशे आव्हान आसात की ह्या खेळाक वयर आनी व्हरता आसतना जर आमी आनी फुडें कितें करपाक जाय. आयज आमच्या गोंया बरोबर आतां 27 जे स्टेटी खेळटात त्या 27 स्टेटीक खंय वयर घेवन वचपाक जाय. आयज इंडियाची टीम भक्कम जावपाक जाय. आज एशियन कप आसता, वर्ल्ड कप आसता, तेतूंत भितर सुद्दां आमचे इंडियेचो परफॉर्मन्स बरो जावपाक जाय. हें म्हजें काम करपाचें हें म्हाका फुडें आतां आव्हान आसा. खूद हांवें आतां हें घेतले उपरांत म्हणजे आतां कालच म्हजो हें जाल्लें आसा, पूण तेजे उपरांत रितसर हांवें चार्ज घेतले उपरांत हांवें अशें म्हणलां काल AGM जेन्ना जाल्ली आनी म्हजी नेमणूक जाले उपरांत हांवें तें उलोवन दाखयल्लें आसा की म्हाका
गोंयांत वर्ल्ड कप घडोवन हाडपाची म्हजी येवजण आसा. त्याच प्रमाणे प्रो लीग म्हळ्यार जशी कबड्डीची कशें आसा त्या प्रमाणे अशें आनीक खुबशें कितें आसा जे एका फाटोफाट एक करपाचें हें आमी विचार केल्लो आसा. जेणे करून गोंयची टीम ती जालीच, जे भारताची टीम जे आसात ते भारत जेन्ना देशाच्या भितर एक बरी कामगिरी सगळ्या टेक्नॉलॉजी जावची हो उद्देशान आमी काम करपाक आमी सुरवात केल्ली आसा. सो इन शॉर्ट ही गेमी विशयी खुबशे जाणांक खबरय नासली. सो इन शॉर्ट तुमी कितें सांगूक पण ही गेम म्हणल्यार तशी नांव जरी सफेक्ट टेक्नॉलॉजी अर्द्यांक लक्षांत येना, पूण हे गेमीचो प्रत्येक हावजाक सुद्दां आमी गेले अनेक वर्सां तेन्ना आमदार आसतना जे आमचे कोण भुरगे स्कॉलर गोल्ड मेडल घेवन ये आनी कितें घेवन ये त्या टायमार नॅशनलाक कोण पार्टिसिपेट जाय तेंचे कॉंग्रेच्युलेशन मोशन हांवें हावजाक खूब फावटी हांवें मूव केल्ले आसात. तेजेर अनेक आमदार उलयल्ले आसात, अनेक स्पोर्ट्स मिनिस्टरान तेजेर ध्यान दिल्लें आसा. अशें अनेक आमच्यो गजाली पयलीं हावजाक सुद्दां जाल्ल्यो आसा. जावं ते आमचे पयलीं आदले मुख्यमंत्री प्रतापचंद्र राणे साहेब आसतना, पर्रीकर साहेब आसतना, तेजे उपरांत सुद्दां की डॉक्टर आतां आसतना सुद्दां आमी खूब फावटी हावजाक टायम टू टायम हेजेर सफेक्ट टेक्नॉलॉजीर उलोवप जाल्लें आसा आनी त्या मानांनी आतां गेम सगळ्यांक खबर आसा. दुसरें पयर जेन्ना नॅशनल गेम ज्यो गोंयांत जाल्यो त्या नॅशनल गेमी भितर सुद्दां गोंयची कामगिरी सामकी सगळे गेमी भितर आयज सफेक्ट टेक्नॉलॉजीन चड गोल्ड मेडल घेतल्यो. गोल्ड मेडल आसतले, सिल्वर मेडल आसतले, ब्रावन्स आसतले, ते चडान चड बाकीचे कंपेर करीत जाल्यार सगळ्यांत चडान चड गोंयांक जे देण आसली ती आमच्या खेळांतल्यान दिल्ली. म्हणजे अशें एक सफेक्ट टेक्नॉलॉजी हो खेळ आसा जें कोणाक खबर ना, मुद्दम सांगीत आसता गुगल केल्यार हांगा कळटलोच. पूण जेन्ना एक नॅट आसता अशें म्हणजे व्हॉलीबॉल टायप नॅट आसता आनी त्याच टायप वेगवेगळे टायम 3 प्लेयराची गेम आसता, 4 आसता, डबल आसता, रेगो इव्हेंट, सिंगल इव्हेंट, डबल इव्हेंट अशें वेगवेगळे आसता. पूण तातूंत भितर व्हॉलीबॉलाक कशें आसता, व्हॉलीबॉल हातांनी खेळूंक शकता, हात लेग हेड लावून सगळें यूज जावं शकता. हांगा हात लावूंक शकना, लेग आनी हेड फक्त खेळप, हात लावप हे यूज करूं शकना.